Easter always felt so special to me, all because of my parents. They would go around the market just to find the best Easter egg for me, and they would tell me stories about how grandpa and grandma did the same for them. Back then, I only cared about the Easter egg, but now I understand. It wasn't just about the chocolate, it was about the love and the little moments we shared. And today, my parents are sharing that same love with all of you through Baked Fusion. So this Easter, make it special for your loved ones too. लक्षात घ्या 2022 आम्ही 18 जुनाक जे आसा हे मिशनाचे कार्य आसा ते सुरू केल्ले. आज कितके उजळले 2026 म्हणजे कितके आम्ही म्हाका एक सांगा आणि कितके पासियस काडपाचे आम्ही हे सरकाराक आम्ही विचारून करता कितके पासियस काडपाचे. अरे बाबा आम्ही करिना जाल्यार करिना म्हणून सांगा न्ही आमकां. फुडलो आमी आमचो विचार करता त्याप्रमाणे आमची तयारी करता आमी. कितें आमकां ग्रांटेड घेता एसटी म्हणल्यार सगळ्या तुम्ही आमकां ग्रांटेड घेतले ना. हेज्या फुडें जावचा ना ते. आज दिसता की सरकार खंय तरी दाखय लिपय करता आनी ताका लागून आमकां परतून सीट काडून दिवची पडटा. आनी आमी आतां फोंडांत बाय इलेक्शन आसात. आमी आमचे जे एसटी भाव आसात फोंडा तांचे कडेन मागतात ह्या सरकाराचो विचार करचो. वा सरकार खरेंच जे लोकांक आश्वासन दिता ते पुराय करपाक सोदता वा लोकांक फटयत रावता. कित्याक आमकां तेणी पार्लमेंटरी इलेक्शन जावचे पयलीं आश्वासन दिल्लें. पार्लमेंट इलेक्शनाक मिटिंगेक मोठी मिटिंगेक ताणें आपले कार्यकर्ते घेवन पेड फाटले तरी कासन आमची जाग्यार पडना. म्हणटकीच आमच्या लोकांनी ती विचार करपाची गरज आसा. आनी सी आतां खंय तर दबाव हाडपाक जाय न्ही. ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रायबल त्यांनी स्टेटमेंट केलं त्यांना ताबडतोब गोंयच्या सरकाराचे मुख्यमंत्रीचे कर्तव्य जाता त्याने हाचेर वेटेज दिवपाची क्लॅरिफिकेशन दिवपाची. आज गोंयांत ट्रायबल लोक हर मोडाचेर दुखल्ले आसा आनी ह्या सरकाराचेर विश्वास ना. कितें करीत तें सांगपाक जायना आनी म्हणून परत परत आमी प्रेसाचे मुखार येता आनी प्रेसाच्या मार्फत आमी ही मेसेज ह्या गोंयच्या सरकाराक धाडटा आनी केंद्र सरकाराक धाडटा. आतां गोंयच्या मुख्यमंत्री हाचेर ताबडतोब एक्ट करपाची गरज आसा. आनी कितें पळय तें क्लॅरिफिकेशन हे 15 दिसांच्या भितर सांगपाक जाय ना तर आमी आमची फुडली चळवळ तयार स्टेटमेंट केलो न्ही कोणी ट्रायबल मिनिस्टरान हें केलो स्टेटमेंट. हेजे कॉग्निजन्स कोणी घेवप सीएमान घेवप न्ही. सीएमान घेवप ताका आयका न्ही ताका तेणी विचारपाक जाय आसलें अशें हर्डल कितें आसा. आपूण वता न्ही आपूण हेजे कडेन आमी शाह कडेन उलयता न्ही हो ताजो रिस्पॉन्स आसपाक जाय आशिल्लो पूण तसो रिस्पॉन्स ना. मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्रायब ऑफ गोवा. म्हजे उजवे सायडीक आसात बाब गोविंद शिरोडकर, बाब जोजफ वास, उपासक गांवकर, पास्कल आनी आमचे हेर वांगडी. आयज
त्या प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो म्हटल्यार तुमकां खबर आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान ऑगस्ट 2025 the readjustment of representation of scheduled tribe in assembly constituencies of the state of Goa Act 2025 पास केल्लें. आज मागीर त्या उपरांत त्या कायद्याक प्रेसिडेंटाची सायन मेळ्ळी, एसेंट जाली. आज 6 म्हयने जातात तरी आसतना 8 म्हयने जातात तरी आसतना तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान जे मुखावेळी कितें करपा जाय आशिल्लें तें आजुनूय केलें ना. आनी तेका लागून जे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जो प्रोसिजर करपाक जाय आशिल्लो तो आजुनूय चालीक लागना. आतां द रिएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ शेड्यूल्ड ट्रायब इन असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा 2025 सेक्शन 2 अशें म्हणटा, इट शॅल कम इन टू फोर्स ऑन सच डेट एज द सेंट्रल गव्हर्मेंट मे by notification in the official gazette appoint. Now, though 8 months have been passed, the central government is yet to notify when the act will come into force. आता त्याक लागून जे मुखावेळ जे कितें करपा जाय आशिल्लें तें आजुनूय चालीक लागना. आतां कायद्या प्रमाणे सेन्सस म्हटल्यार कमिशन म्हटल्यार इलेक्शन कमिशन नोटिफाय केला. सेन्सस म्हटल्यार लास्ट सेन्सस मीन्स द सेन्सस हेल्ड इन इंडिया इन 2001. तरी आसतना सरकार आजुनूय एक्ट चाली लावपा खातीर जे फर्दर नोटिफिकेशन काडपाक जाय आशिल्लें तें काडना. त्या खातीर आज आमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आपयला आनी वी आर डिसअपॉयंटेड. द ST communities of Goa are disappointed the way our government, state government and the central government is acting. Now, Goa government, even our CM has, at the time of parliamentary election, they even share pedas. त्यांनी पेडे वाटले की आमची जे रिजर्वेशन आहा जाल म्हणून, पूण आजुनूय जो कायदो जावपाक जाय आशिल्लो पुरायेन आजुनूय जाल्लो ना. आनीक जी ऑथॉरिटीज ज्यो कामाक लागपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो कामाक लागनात. म्हणटकीच आमी जे आदिवासी आसात तांकां घटनेन अधिकार आसुनूय अंडर आर्टिकल 332 वी आर एंटायटल फॉर रिजर्वेशन ऑफ सीट इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज इन द स्टेट ऑफ गोवा. अँड इन स्पायट ऑफ we were notified as scheduled tribe in 2003 and now almost 23 years has been passed. We were notified, we were declared as scheduled tribe of Goa. We are yet to get the constitutional benefit under article 332 of the constitution. So to regret or to condemn the act of the government, this press conference has been called by us. Now further I call upon our spokesperson गोविंदबाब सुरकर हाणें मुखायली. आता दोतोरांनी सांगले त्या प्रमाणे आमच्या फाटीं जेन्ना आमचें जाल्लें हें बील जेन्ना पास जाल्लें तितून अशें म्हणजे बाकीच्या सगळ्या पेपरांनी दाखोवपाक काडलेलें आसा. ते 5 ऑगस्ट 2025 हें बील पास जालें आनी लगेच आमचे इंडियेचे माननीय प्रेसिडेंट तांणी ताका एसेंट दिलो. आता एसेंट दिल्या बरोबर जो कितें एक्ट जो तेंच्यांनी पास केलो तेच्यानुसार लगेच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान एक नोटिफिकेशन काडपाक जाय आसलें जेतून जे आमचे इलेक्शन कमिशन आसा तांकां ऑथरायज करपाचें की तुमी फुडलो जो हें आसा प्रोसिजर सुरू करा. ही सादी गोश्ट आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फक्त 4 ओळीचे नोटिफिकेशन ते एक्झिक्यूट करपा खातीर 5 ऑगस्ट ते आयज पर्यंत 8 महिने जाले कांयच कितें करिना, फुडलो कांयच प्रोसिजर करिना. म्हणून
आमच्या ST समाजाच्या मनात एक दुबाव निर्माण जाता तो असो खरेंच या सरकाराची आणि त्याच बरोबर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणा यांची खरीच मानसिकता असा काय की जे 2027 जे इलेक्शन जातले तेतून आमकां ते रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें कारण अशें आसा हे नोटिफिकेशन काढल्या नंतर कारण आमचो सगळो डाटा जो आसा आमचो सेन्सस जो आसा कितें आमचे फिगर जे आसा ऑलरेडी अवेलेबल आसा गव्हर्मेंटा कडेन एक 2-3 म्हयने सुमार लागतले हो सगळो प्रोसिजर करपाक सो हे आडेवेडे कित्याक घेता तितून आनीक एक दुबाव निर्माण जाता तो असो की आता या मतदारसंघांनी म्हणजे आमचे लायकली टू बी नोटिफाय त्या हितून आता ते जनरल जे कोण हे आसा त्यांचो सरकाराचेर दबाव आसा काय जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर हे हाडटा अथवा गोवा गव्हर्मेंटाचेर आमच्या हितून आसा ते तेंचेर दबाव हाडटा आणि तेंचे लाड पुरोवपा खातीर हे सरकार जे आसा अथवा सेंट्रल गव्हर्मेंट जे आसा ते हो फुडलो प्रोसिजर करिना दुसरे आता आमचे ट्रायबल मिनिस्टर जे आसा डॉक्टर रमेश तवडकर हे आता हे जाल्ल्याक 3 वेळा दिल्लीक वचून आयले आमी हांवूय आशिल्लो बाकीचे आमचे वांगडी आशिल्ले वता थंय आमी लॉ मिनिस्टराक मेळटा लॉ सेक्रेटरीक मेळटा सांगता तांकां हे इतके सोंपें आसा 4 ओळीचे हे काडपा खातीर तुमचें वता कितें केन्ना म्हणटा तुमी हेचो सीएमाचो हे हाडला नोट हाडला म्हणजे कितें आसा एक दुबाव निर्माण जाता जेन्ना तुमी अश्यो गोश्टी करता ते तुमचें काम न्ही आनी आतां कितें केलां गोवा गव्हर्मेंटान आपल्या वयलो बॉल काडून कितें केल्लो आसा आतां ते सगळे आहा ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आसा तेंचे कडेन आसा आमची जबाबदारी सोंपली अशें जाता तुमकां जर आमची जर खरीच जर कळकळ जर आसा आसत सीएमाक पर्सनली बाबा तो मॅटर आसा तो हांगासर पाणी खंय मुरता हेची चवकशी इतको व्हडलो एक्सेस आसा फाटीं मेळ्ळे आमी जेन्ना हें बील हाडच्या पयलीं माननीय आमचे गृहमंत्री आसा अमित शाहाक मेळ्ळे तेन्ना बरें मेळ्ळें न्ही बील हाडलें म्हणजे बील कितें आतां फुडलो जो सेन्सस जातलो त्या सेन्ससान आमकां घेवन आनी 7-8 वर्सां काडून मागीर तुमी रिजल्ट दितले असो प्रकार तेन्ना इनफ इज इनफ म्हणजे पडटा आनी आमच्यांनी हो अन्याय जो आसा सो सोसूंक जावचो ना तुम्ही पॉलिटिकली आमकां हांगसर टार्गेट करपाचे प्रयत्न करता त्याच बरोबर आयज गोंयांत जें कितें चल्लां थंयसर फक्त आनी फक्त आमचे ट्रायबल लोक जे आसा टार्गेट जाल्ले आसा जागाच्या बाबतींत सगळ्या बाबतींत तेन्ना आमी एक शिटकावणी दिता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया त्याच बरोबर आमचो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आसा तांकांय शिटकावणी दिता तुम्ही आमचो अंत पळोवं नाका आमी 10 दीस म्हटल्यार न्ही डॉक्टर 15 डेज एक 15 दिसाची मुदत दिता 4 ओळीचे नोटिफिकेशन आसा त्या बरोबर इलेक्शन कमिशन आसा ते कामाक लागतले जर तर तुमकां जर कामाक लावपाचें जर ना जाल्यार फुडलो विचार आमी कितें आसा तो करता म्हणजे कशा प्रकारची तेजी हें आसतली ती आतांच आमी तुमकां सांगना कळ्ळें न्ही पूण जें जातलें आंदोलन हें खूब आनी खूब उग्र जातलें हें हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां.